मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. युरोपाचो एक गट, तातूंत सगळेच क्रिस्तांव आसले. ते संवसारची भोंवडी करपाक भायर सरले. त्या गटांत दोग जाण ग्रेस्त क्रिस्तांव मनीस आसले. एकटो आदवोगाद वकील आनी दुसरो धंदेकार. जेन्ना ते कोरिया देशाची भोंवडी करतना तांकां थंय सगळें सांगूंक आनी कोरियाची भास हांकां समजना, थंयचो लोक कितें उलयता तें तांकां तांचे भाशेंतल्यान सांगपाक एकटो मिशनर पाद्री आसलो तांचे सांगाता. गांवगिऱ्या वाठारांत ते असो प्रवास करतना तांकां थंयसर शेतांत एकटो कोरियन दादलो शेत नांगरता आनी शेता फुडें पाडेनांत एकटो भुरगो तो नांगर ओडता. तें पळोवन तो धंदेकार म्हणटा, चुरचुरे बावड्यांचे, खूब गरीब आसतली. बैल सुद्दां घेवपाक तांचे कडेन दुडू नात, देखून भुरग्यान नांगर ओडचो पडटा. तेन्ना तो फादर म्हणटा, ना तशें ना, ती तितली दुबळी न्हय. तांचे कडेन पाडो आसलो, पूण जेन्ना ह्या गांवची इगर्ज पोरणी आसली ती नवी बांदपाक सुरवात केली, तांचे लागीं इगर्जेक दान दिवपाक दुडू नासले. देखून तांणी तो आपणा कडेन आसलो पाडो विकलो आनी सगळे ते दुडू तांणी इगर्ज बांदपाक दान दिले. तेन्ना तो आदवोगाद म्हणटा, अशें तर तांकां तो पाडो विकतना खूब दूख भोगली आसत, कित्याक तांचे कडेन आसलो तो पाडो आनी त्या पाड्याची तांकां गरज आसली, देखून तांकां दूख भोगली आसतली. तेन्ना परत्यान तो मिशनर फादर म्हणटा, ना, उलटेन ती भोव खुशाल जाली. आपणा कडेन दुडू ना, पूण जावं आमचे कडेन एक पाडो तरी आसलो आनी तो आमकां विकूंक मेळ्ळो आनी तो आमी विकलो, देखून आमकां दुडू मेळ्ळे आनी आमकां आतां इगर्जेक दान दिवपाक एक सुयोग मेळ्ळो. अशी ती खुशाल जाली. पळया, जायते फावटी लोक दान दितना नांव जोडपाक, मान जोडपाक, सगळ्यांनी आपणाची तोखणाय करूंक जाय असल्या उद्देशान दान करतात न्ही. दान दिल्ल्यांची नांवां वाचून सांगूंक जाय. ते मागीर इगर्जेन जावं वा आनी दुसऱ्या कडेन जावं, थोड्या कडेन मागीर तांची नांवां घालूंक जाय अशें आसता. आनी राजकारणी मनीस जाल्यार तांचे विचारूंक नाका, ते तांच्या दुडवांतल्यान कांयच करिनात. चड करून भारतांत आमी पळयल्यार MLAच्या फंडांतल्यान वा MP फंडांतल्यान तांकां दुडू सँक्शन जाल्ले आसतात तांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक. पूण जेन्ना ते कितें दिता मागीर थंय तांचें नांव येता. ते आतां शाळेक जर तांणी बस दिली, ते बसीचेर तांचें नांव. हॉस्पिटलाक जर एक वॅन दिलें, ताचेर तांचें नांव. सगळे कडेन नांव जोडपाक. जेजू दान दितना आमी कशें दिवंक जाय तें सांगता. तो म्हणटा, दान दितना तुजे उजीर तूं तरी वाजोवं नाका, म्हणजे हांवें तें केलें हें केलें असलो मोठो आवाज करूं नाका. तुजो उजवो हात कितें दिता तें तुज्या दाव्या हाताक कळूं नये आनी गुपीत जें दान तूं करताय ताचें इनाम तुका देव दितलो अशें जेजू म्हणटा. म्हणजे जें आमी कितें करता तें व्हडलो मोठो आवाज करची गरज ना. तेन्ना तें आमी खऱ्या उद्देशान दान करना. आमी दान करता, पूण आमचो मुखेल उद्देश कितें? म्हजें नांव येवंक जाय, सगळ्या लोकांक कळूंक जाय,
आनी सगळ्यांनी म्हाका मागीर वखाणूंक जाय हो उद्देश आसता. पूण दान फकत एक नीप कशें जाता. म्हणटना आमी कसली दानी जावया. तो शेतकार बाबडो पळया, तो तितलो दुबळो न्हय, पूण ताका त्या पाड्याची गरज आसली तरी तो पाडो विकता, कित्याक आपले इगर्जेक दान दिवंक जाय. म्हज्या लागीं दुसरें कांय ना, देखून हांव विकता. आनी खुशे मनान ताणें तो विकलो अशें त्या मिशनर फादरान त्या आदोगादाक आनी त्या धंदेकाराक सांगलें. जेजू आनी एक गजाल सांगता. एक फावटी तो जेरुजलेमाच्या मंदिरांत बसून आसलो आनी थंय दुडू घालपाची पेटी आसली आनी तो पळयतालो कोण कशें घालता कितें. कोण कोण येताले आनी अशें दाखोवपाक आनी थोडे काडून घालताले. शेवटी थंय एकटी दुबळी अस्तुरी आयली. तिचे कडेन फकत 2च नाणीं आसलीं आनी कांय ना तिचे कडेन. तिणें ती दोनूय घाली. आनी जेजू म्हणटा सगळ्यांनी आपणा कडेन जायतें आसल्यांतलें थोडें घालें, पूण हिणें आपणा कडेन कितें आसलें तें सगळें देवाचे पेटयेंत घालें. पूण तिचें इनाम व्हड. म्हणजे दान दितना आमी उदार मनाची जावया. उदार मन एक, दुसरी आनी गरजेची वस्त गुपीत दान करप. नांव जोडूंक, मान जोडूंक, हेरांनी पळोवंक आमी दान करचें न्ही. तर तसली मनशां आमी जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. इश्टानो, 2018 ऑक्टोबर म्हयन्या पासून आमी तुमकां शिंपयेंतली मोतयां ही कार्यावळ दीत आयल्या. ही कार्यावळ तुमकां पसंत जाता जाल्यार आनी ती फुडें चालू दवरूंक जाय अशी तुमची अपेक्षा आसत जाल्यार आमकां ह्या सकयल्या फोन नंबराचेर SMS वा WhatsApp संदेश धाडात. आमचो नंबर 9850658565 9850658565. देव बरें करूं.